कितें मागतात? पवित्र स्नान. तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक पवित्र स्नान मागतात तर तुमचो कायदो हो वावरतान तांकां ल्हान करून अशें तांणी देवाच्यो आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून हे तुमी घेतात ती जबाबदारी तुमी बरी समजतात. वय आमी समजता. ह्या भुरग्यांचे आवय बापूय तांचे कायदे पाळच्याक आदार दिवन तुमी तयार आसात. नियोरा आनी रेचल सगळी क्रिस्ती परजा संतोशान तुमकां स्वागत करता आनी तिच्या नांवान हांव तुमचेर उत्साची कुरू काडून तुमकां क्रिस्ताक आमच्या सबंदाराक समर्पिता. तशेंच तुजे उपरांत तशेंच आवय बापूय पदर मदर तीच कुरू काडटली. ये देवा मोगाळा तारोका सृष्टियाने मोक्षार सारा तुझे चर्चिन कशिका. पवित्र स्नान घेवच्या ह्या भुरग्यांक तांच्या आवय बापायक वदत मदरनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेवच्या भुरग्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ताची काकूळ ताका आमी मागया. तुझे कडेन मागता हांव आयक आमकां. सोम्या तुज्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाच्या दिव्य पंचालान ह्या दोगांय भुरग्यांक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेंत तांकां मेळोवंक दया कर म्हण पवित्र स्नान आनी तिरवणे वरवीं ताणें विश्वासीपणान तुजो पाटलाव करूंक आनी सुवातेची साक्षी जावंक आदार दी म्हण त्या भुरग्यांक तांच्या मोगांत सांबाळ म्हण पवित्र स्नानाची कृपा मातसो मेजतन थंय जिवी कर म्हण ह्या भुरग्यांक मजत करूं म्हूण मागया. बगेन मरिये देवाचे माये बगेन जुजे बगेन स्नानीक जुआवा बगेन पेद्रो आनी पावलू सगळ्या देवाच्या भगवंतानो सर पदवेदारा ससनाच्या देवा आमच्या वयली सैतानाची पदवी मोडून आनी मनशा काळोखांतलो काडून तुज्या राजाच्या परजळीत उजवाडाक धाडून तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलो. आमी तुज्या कडेन प्रार्थना मागता ह्या भुरग्यांक मूळ पातकांत तुवें सोडय. तुज्या वैभवाचें मंदीर तांकां कर आनी पवित्र आत्मो तांचेर थंय पिडार करूं. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. रेचल क्रिस्त सोडोणदाराच्या नांवान तुका सोडोण्याच्या तेलान मागता. तो आपल्या सत्तेन तुका बळवंत करूं जो जियेता आनी राजवट चलयता भाव भयणीनो तुमी ह्या भुरग्यांक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडल्यान उदका आनी पवित्र आत्मे वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत हातकाविणें तांणी सांबाळून आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भाग घेवंक जाय आनी भावार्थान तांकां वागोवंक जाय. तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवन तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्या पवित्र स्नानाच्यो बसोवण्यो नव्यान करात. पाताक सोडात. पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्ताचे उसारात. त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्यांक पवित्र स्नान मेळटलें. सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताच्या कन्यांक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक देवा सर पदवेदारा बापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत्मंतात. जेजू क्रिस्त जो एकलोच पूत अंकुर मरियेंत जल्मलो ताणें कस मरण सोंसलें ताका निकेतलो तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सत्मंतात. पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें मोक्षणें कुडीचें पुनर्जीवन कोण आनी ससनाचें जिवीत तुमी सत्मंतात. तो आमचो भावट पवित्र सभेचो भावट पावसाळून आमकां उर्बीत आनी अभिमान भोगता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो आमेन. आतां आमी सगळ्यांनी विचारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान नियोराक तशेंच रेचलाक पवित्र स्नान घेवन तुमकां खुशी आसा. वय आमकां खुशी आसा. रेचल
हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. घेया उसवाड क्रिस्ताचो आवय बापयनो आनी पदर मदरीनो हो उसवाड सदांच चड सांबाळून तुमकां नेमल्यान ह्या तुमच्या भुरग्यांक क्रिस्तान उसवाड दिला. सोमी येता तेन्ना सर्तीच्या राजान सत्या भक्तां बराबर ताका भेटच्या उसवाडाची भुरगीं कशी ती सदांच चलूंक आनी भावर्थाची दिवळी पेटलेली सांबाळून आमेन. सर पदवेदार देव संघाच्या आनी सिंबावत्या जिविताचो दातार नियोरा आनी रेचलाच्या बापयांचेर आपलो आशिर्वाद करून ते आपल्या पत्नी सांगता शिकवण्यान आनी देखीन आपूण पयले भावर्थाचे उत्तम साक्षी जावन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर पदवेदार देव उदका आनी पवित्र वरवीं ससनाच्या जिवितांत आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या भावर्थ्यांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद करून ती सदांच आनी सर थंय आपल्या पवित्र पद्याचे जिवे सद्या जावच्या आनी हांगा आजार आसलेल्यांचेर शांती पातून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आनी सर पदवेदार देव आप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आशिर्वाद करूं आमेन. सोम्या दे मासुया सोम्या दे मासुया सोम्या दे मासुया मोरा रे कासो. ಊರ ಗೀಳಂಗ್ ಗೊತ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಬಳ ಫಾಸ್ಟ್ ಆಗುತ್ತೆ ಜ್ಯೂಸ್ ಪಿಯಂಗ್ ರೆಡಿ ಜಾಲಿ ते फ्लोर ಅಂತೂ ಗೀಳಂಗ್ ಗೊತ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಅಳಗೋ ಎಕ್ಸ್ಪೋಜರ್ ಸರ್ಟ್ ಎತ್ತಾಗೋ ತುಜ ಸೊಂಡಾಗ ಅಳೆ ಸ್ಮೈಲ್ ಕೊಡಿಯ ಮಕದೀಗ एक्झॅक्टली एट 11:30 तुम्ही आयिल्ल्यात बेगीन आयिल्ल्यात पयल्यान पयले तुमकां हांव परबी पाठयता घट्ट ताळयो तुमकांच दिया. वेळार कार्याक तुमी आयिल्ल्यात कुटुंबांच्या नांवी हांव देव बरें करूंक म्हणटा. एव्हलिन बाय आसा आमच्या शारोनाची मम्मी तिका पळयतना संतोष मोवाळ काळजाची तिच्या घरा गेल्यार बऱ्या रितीन उलयता. हांव तिच्या घरा पावलो बारीक बरें हॉस्पिटॅलिटी म्हणून येता आनी तिचे उलोवचे बारीक खुशी जाता सगळ्यांक की खुशयेर ती उलयता. तुका आमी आज अभिनंदन पाठयता उल्हास पाठयता कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी मोगाचेर उगडास काडूंक आशिता. देवादीन स्टॅमिडायस खंडीत सरकारा जाता देसावाद्याक तेक आसा कांय टेन्शन करचें नाका. आमकां खंडीत आसा 4 भुरग्यांक वर्त्या रितीन पोसलाय. आज तुजी भुरगीं ह्या स्टेजीर उबे रावतात ते वर्त्या पावंडार आसात. खंडीत आमचो शाणी अंकल सरकार आसा ताऊ संतोष पावतेक आसा आनी रोशनाची पप्पा मम्मी सय उगडास काडूंक आशिता. देवादीन एव्हलिन डिसोजा देवादीन जोसेफ डिसोजा सरकार आसा बेसावकार ते आसात तांकां आमी आज उगडास काडटा. रोशनाचे पप्पा मम्मी हांगासर उबे आसात
रोशन असो मोगासो माम बोमानिस फेड्रिक वोटाक रावले बरं रावला तू टेन्शन नाका आज तुका आमी परबी उल्हास पाठयता तांकां ताळयो शिवर दिवया आणि या कुशीन आसा बोमानिस जुलियाना रोशनची मामी म्हणून येत तुमकां अभिनंदन तिका ताळयो शिवर दिवया आणि या कुशीन एक मेंटलो बाळीस म्हणून येत तुझे एक नाव म्हणून बारीस ऍक्टिव्ह भुरगो हो मस्त उलयता तुम्ही हाचे कडेन उलोवंक गेल्यार तो उलोवंक सोडूंक सोडिना सगळ्यांक कशी बरसाता एक फावटी नांव गुड ताका ताळयो दिवया मागीर ताचें नांव सांगा आयकया आनी चड उलयल्यार मागीर मायक हांवें ताच्या हातान दिलें पण त्या देखून उलोवंक बसना आणि मग अशें न्हू आमकां कळीत आसा वाड्यांत वर्ती सेवा आसा गुरकाराची भोवमानीस आयरीन तावरो तुमकांय आमी हार्दिक स्वागत पाठयता आयरीन तावरो एक कडेन बरोबर रावा तुमी तुमकां ताळयो शिवर ह्या कार्याक हाजरपण दाखयल्याक खंयसर दोग वातेक म्हजें नांव सांगाता मेळटात थंयसर हांव खरोच हजर आसा म्हणटा जेजूसोवी आज आमी प्रत्येक तरान मागूंक जाय ह्या कुटुंबाक आनी तशेंच अंजाड बाळाक ताका लांब बरी भलायकी दिवच्या तर मोगाचें न्हू आमी उबे रावया मागण्यांत पात्र घेवया थोड्या मिनिटाक आमचे मोबायल फोनां स्विच ऑफ मोडून दवरया मोगाच्या न्हू आमी आतां कांताराद्वारे आमची मागणी विचारया देवाक अब्लाव दिवन तो उलोवंक लागलो ताच्या
मनशां भियेली. ह्या संगतीची खबर सुदैवाच्या सगळ्या दोंगरा प्रदेशांक घातली आनी त्यो आयकली सद्दां ह्या विशयान चिंतूंक लागली आनी म्हणाली, वो भुरगो फुडें कितें जावन पावो तूं? आनी निसायकी सरेच थोडोसो आदर ताचे सवय आसलो. देवाचें उतर हें दया करून बसा बसा. कुमापूरबाईची वेदी ही फुलांनी सुरगर आयल्या आणि मध्ये घात रेशल शनाया म्हणलें नाव बरयलां. रेशल शनायान तांच्या डॅडी रोशन आणि मम्मी शरोना सगी आमकां ह्या कार्याक आपण दिला. त्या देखून आमी सुमेस्त हांगासर संगातार जमल्या. त्या देखून ह्या बाळाक लांब आवक बळ भलायकी दिवच्या खातीर आमी ह्या दोगांय आवय बापायंक अभिनंदन पाठयता आनी तुमचे 4 ताळयांचो आवाज आयकूंक तिच्या लागींच येदोळच एमसीन सांगलां हस्कोरीच म्हणून आनी स्वागत देव केदारबाई तयार आसची एवलीन बाय आनी हांगासर माम आनी मामी जुलियाना बाय आनी पॅट्रीक आतां हांगासर आशिल्लीं. आतां थंयसर बसल्यांत आनी इतल्या लोकांनी कुटुंबाच्या लोकांनी हांगासर येवन ह्या कार्यांत वांटेली जाल्लें एक बागच समय कुमापूरबाईचें पाडलें हे देवळां तयार करून दवरलां. आनी आमकां समेस्तांक आशा आसा हें बाळ व्हडलें जायचें महान जायचें म्हणून त्या खातीर आमी ताचे खातीर मागलां. आनी आज आतां बापायच्या हातांत जाल्लें आतां आवयच्या हातांत आयलां. अशें दोगांय आदली बदली करून भुरग्याक धरूनच आसा. आज वाचलेलें वाचप आमकां कितें सांगता. स्त्रियांक जल्मल्ल्या भुरग्यां पैकी जुवांव बाबतींत तेगे व्हडलो पडणी ना अशें म्हणलें जेसू. पूण आज आयच्या मांजेलांत आमी पळयलें जाकारीचो पूत जाकारी म्हाताऱ्या प्रायार उतर प्रायाचेर भुरग्याक जल्म दिवंक शकतलो म्हणून ताणें चिंतूंकच ना. एलिझाबेथीन सादींच ना म्हणून चिंतिल्लें. असाध्य जाल्लें तांच्या जिवितांत घडलें आनी हें घडटा पर्यंत जाकारी म्हणून उलोवंक ताका जालें ना. आनी आतां बाळ्यान दवरचो दीस भुरग्याक नांव जालें दवरचें उदरताणी दिवनी म्हणून जालें म्हण स्वता म्हणून जुवांव म्हण दवरया म्हणाली. तुमच्या कुटुंबांत कोण म्हणे जुवांव आसा? आज पर्यंत आनी पडणी ना. त्या नाळे कुटुंबांत 2-3 तकल्या भितर आज्याचें नांव दवरून सोडटालें. कित्याक म्हळ्यार आज्याचो उडास येवच्या खातीर ताच्या उपरांत ताच्या पुताचें नेक्स्ट जनरेशनाक दवरताले. अशें मालकडी म्हळ्यार कितली हुशार ती. तांकां बिल्डींग बांदून त्या बिल्डिंगाचेर नांव घालूंक पयशे नात. नातर व्हडले एक आरामाने काणयोंक पयशे नात. त्या देखून आज्याचे पणज्याचें नांव आनी दवरचें आशिल्लें. आनी हांगासर तें देखून येना आसल्यार काय मस्त तकल्या पयलें जावन पुरो जुवांवचें नांव आयलें. जुवांव कितें तांकां बगतालें जुवांव म्हण दवरया म्हणून. तुमच्या कुटुंबांत कोण आसा जुवांव पडणी ना त्या देखून नाका. तरी बापाय लागीं विचारया. बापाय लागीं विचारतना बापायन पळी मागली उलोवंक जायना आनी ताचें नांव जुवांव. बरयलें वाचा सक्त ताका फाटी आयली. ताच्या नांवान वाचा सक्त फाटी आयली. खेळांत सगळ्यांनी समजलें हे भुरगे महान जातले व्हडले जातले श्रेश्ठ जातले म्हणून तांकां बगलें. आनी हर एका आवय बापायक आशा आसा तांचे भुरगे सोबीत जावं दी बरोवपी जावं दी. ते हुशार जायचे बुदगोन जायचे विधी जायचे आवय बापायक गुण आनी शेगुणांनी भरलेले जायचे नावार्थीक जायचे. आनी ती आशा पंडित रोशनाताई आनी शरोनाताई आज आसा. आनी आमी कुटुंबाची सगळी तेंचो बरें मागोवंक हांगासर आयल्या. हांगासर एक सुबीत पाळणें हांगासर आसा केलां. तें पाळणें ताचें रावळ्यार जावन आसा बाळशाचें. आज तावन ताका व्हडल्या व्हडल्या रावळ्यार तुवें बरें म्हणना हें ताचें रावळ्यार ते उठताले बसताले हांसताले रडताले आपताले बोलताले सगळी ह्याच पाळण्यान. तो तसो संसार तसो बरो जावन दी म्हणून आशेता. आनी त्या पाळण्या खातीर आनी त्या पाळण्यान घालवतल्या मनशां खातीर
आणि त्या पाळण्यांत वस्ती करच्या आमच्या या नेणट्या बाळा रेशल शनाया खातीर आमी आज सगळी सांगात आतां मागया. मुगाळा बाबा, आज कुविस्तानावरती तुझे भुरगें जाल्ल्या रेचल शनायाचेर तुजी बेसा मागोत आनी ताका कुडीन मोतीन आनी देवबिरांती वाडोवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बाबा, आमचेर मागणें आय. ह्या भुरग्याच्या आवय बापूयक ह्या भुरग्याचे वाडावडे कुमार दिवन ताका एक बरो गोविंद सभेचो सांगो आनी सामाजीक नागरीक करून प्रयत्न विशयी ताका तुजो आदार दी म्हूण मागता. आमची आतांची भुरगीं मुखी पवित्र सभा देखून सर भुरग्यांनी सुगुणांनी देवबिरांतींनी वाडून तांच्या आवय बापायक सारकी वाट दाखोवंक आमी तुजे लागीं मागता. बाबा, सर्गीचो बापा, मनीस जावन बेतलेमाच्या पावणेर जल्मालो तुजो पूत आमच्या सर भुरग्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सगळी, बुलो मारता माये, आमी तुझी भुरगी, तू आमची माय, तू आमकां जाय, तुजे सरशील येता वेदना अनवारां सुखा दुखा, माय तुजो आदार मागता. कळीत आसा सांजेच्या वेळा मागणें जाल्या उपरांत आमी बेसांव विसारता. खंयचेय मागणें जावं दी बेसावा मुखांतर आखेर जाता. आज हांगासर गरज आसात आमच्या आणि तशेंच उगडास काडूंक अशें पदर मदर दीपक आनी रेशमा मस्कतांत वावर करचे आसात. हांगासर येवंक तांकां जावना आनी मालगडी मनशां आसात बिगार बाप काय करून तुमी मुखार येवचे. फादर दीपक मुखार येवच्याक विनंती करता. तुमचे बेसांव निटोवचें. कुटुंबाची मलगडी कोणाची नांवां काडूंक वचना. दया करून बेजार करिनाकात. तुमी मुखार या. सगळ्यांनी येवचें नाका. मलगडी आसात, कुटुंबांची आसात, लक्षणी कुटुंबांची मुखार येवन आमच्या नेणकुल्या बाळाक बेसांव नेटोवचे. उपरांत तुमकां अवकाश आसा उल्हास पाठोवच्याक कार्याच्या अखेरेंत. बेसांव दिवचे. थँक यू व्हेरी मच. जायती गाडी आसात हांगासर. गाडयारी कोणी नात म्हणून चिंता आसा जाल्यार बेगी मुखार या. तर मग अशें न्हू एक घडीभर आमी उबे रावया. देराक बेसांव दिवच्याक आमचो उसरो हात बाळा कुशीन उखल धरया. देव अब्राम असो, देव इसाक असो, देव जाकोब असो, येते गांयनी आशिर्वादीत केल्लो देव आज आमच्या बाळाक बेसावणी बरो. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दया करून तुमची बसका स्वीकार करची. मोगाक ना कितेंच पाड, मोगाक येवचें ना कितेंच आड, मोगाक मात्र आसा सोडोड, मोग जावन आसा कोड. तुमची नदर ह्या केकीच्या वयर कसयल्यार केक तुमकां परत जाता सोबी दिसता. केक जावन आसा एक संतोषाचो सिंबल म्हणून येता आमी, एक वटाचो संकेत. आज हांगासर हो मोगाचे पुतां उबे आसा आणि तशेंच तांच्या हातांत आसा बाळ. पप्पा मम्मी फुडें सरतात. 4 3 2 1 0.
दिवचे जुलियाना आणि कोटी जुलियन बाय एवलीन बायच्या हातान दिवचे भुरगे निदून आसा आता सांगात मेळून कितें करचें तुमी आमच्या संस्कृती प्रमाणे पाडण्यान दवरचें फोटोग्राफराक पोस्ट करूंक आसा सांगात आसा आती जुलियाना बाय आनी तशेंच आजी भोवमानी एवलीन पाडण्यान दवरतना आमी कितें करया गाणें शिवर दिवया तांकां अभिनंदन पाठोवया पवित्र आत्म्याचे आमी गीत गायता भुरग्याक पवित्र आत्म्याची देणी मेळच्याक 3 चरण आमी गायता पवित्र आत्म्या ये देवो आनी फांकय सर्गिता उस्वाडाचे तुझे गीत ये तू बापा डोबड्याच्या ये तू दाता देण्याच्या ये तू दिव्या काळजाच्या लाभशे गुणाचे पूर लाभय आमकां बरें मन पावय सुखाक ससनाच्या थँक्यू एक मधुर अनुभव थोडी राती स्वप्न येतात आणि थोडी दिसाक स्वप्न येतात राती पडची स्वप्नांस वेगळी आणि दिसाक पडची स्वप्नांस वेगळी आमच्या या आपुरबायचे जोड्याक तुम्ही पळयल्यार तांच्या मनांत जायती स्वप्न आसली एक स्वप्न जावन आसले अंजाड बाळ हातांत घेवचे देवान तांकां ते बाळ फावो जाला आणि उपरांत अनेक स्वप्नांनी जारी जावन दी म्हणून आमी आशेता दुसरे बाळी तांकां बेगीनच देव फावो करून दी अशी आमची आशा जावन आसा आज ह्या जोड्याक कुटुंबांच्यांक आनी आमच्या रेचलाक बरें मागच्याक कुटुंबांच्यांनी एका जोगत्या व्यक्तीक वेंचून काडला तांची परिचय करून दिवच्या हांव खोशी पावता जो आसा बरो उलोवपी बरो शिकपी आनी बरो जनारी गांवान आनी फेरगजेंत फेरारसो तांचो वावर आसा सेल्स मार्केटिंग डिपार्टमेंटांत हांगा मंगळुरांत वावर करतात आसात आनी समाज कार्यांत जायती सेवा आसा तांची लायन्स क्लब गुरुपुरा कैकंबा थंयसर मेंबर जावन सेवा दित आसात आदी गुरकार जावन तांची सेवा आसली आनी कुटुंबांक मोगाची जावन आसात हांच्या विशयांत सडीत उल्लेख करीचे म्हणून तांणी म्हाका सांगना इतलेच डिटेल्स दिल्ले काळजाचे म्हणयेंत वडवीक तांचे थंय ना केन्ना वेळार सगळ्यांकी हंबल नेचर जावन आसा हांचे विनंती करता भोवमानिस्त प्रदीप सांगल्याना जाय तुमी फुडें सरचे आयच्या पप्पा मम्मीक कुटुंबांच्यांक आनी रेचलाक बरें मागचे जाता तर ताका ताळ्यांची शिवर दिवन हांगासर मुखार आपोवया आज आमचे दीपिका आणि रोशन भोव कुशल आसात कित्याक म्हळ्यार कित्याक 3 वर्सां पयलीं तांचे काजार जाताना अशेंच ही दोगां हांगासर मुखार बसून आसले आज परत आवो पळय जावन आपल्या मोगाच्या बळाक पडल्या दवरच्या संदर्भार ती हांगासर आमच्या मुखार बसून आसा तुमकां हांव कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी हांगासर जमलेल्या तुमच्या समेत हांव तांकां उल्हास दाखयता तुमच्या सांगता ह्या बाळाची आजी आसा मामी आसा तशेंच पदन मदन आखय मामो आनी ताची कजिन्स हांगासर आसा तुमकां हांव कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी उल्हास पळयता ये बेबी इज द मोस्ट ब्युटिफूल मिरेकल ऑफ लव अँड लायफ म्हूण ह्या कार्याच्या इन्व्हिटेशन कार्डार तुमी दिशिल्ल्या बरें तुमच्या ह्या ब्युटिफूल मिरेकल लव अँड लायफाक
तुम्ही आज रेशल शनाया म्हणून एक बरें नांव दिवन तुम्ही ताका उलयलां आनी ताका आज क्रिस्ती कुटुंबांत मेळयला आसता. तुमच्या बरोबर सगळी पवित्र सभा आज संतोष पावता. आनी सांगचें तर तुमकां दीपिका आनी रोशन तुमकां आज बरें आसता सभा नांवांनी तुमकां आपयतली जावं बरो. मुन्ना मुन्नी या दीपिका शरण और रोशन या दट्टू मुन्नी तशें सभा नांवांनी तुमकां आपयतले. बट आज तावन या फाटल्या 40 दिसा तावन तुमकां एक दुसरें नांव मेळ्ळां. तें कितें कोत्ताय तुमकां? पप्पा मम्मी करेक्ट. तुमकां आज तावन डाडा मम्मी म्हणल्यार सगळीं एक नांव मेळ्ळां. आनी सांगचें तर तुमकां आज यात्रेक आसूं बरो. पयलीं डाडा म्हणटा गे या मम्मा म्हणटा गे बाळा कितेंय जावं दी डाडा म्हणटा या मम्मा म्हणटा तें दुसरें जावन आसा. बट स्टील तुमकां कितें आसा न्हय डाडा म्हणटा गे म्हणल्यार आमकां तें आसा न्हय ती वेळ घडी बेगीन सेवंदी म्हणून आमचे समेस्तांची आसा न्हय आशा जावन आसा. आनी आमी आज ताका बरें मागतना ह्या बाळा कितें समजात म्हणून तुमी सभा चिंतूंक आसा म्हणून. बट जाल्यार केन्ना हें बाळ दिपिकाच्या गर्भांत जल्म येता तवळूच ताचें शिकाप आराम जाला. सुरवली थोडी वर्सां ह्या बाळाक ट्रेनिंग पिरियड आनी हे ट्रेनिंग पिरियडार तुमी ताची ट्रेनर जावन आसतले. त्या खातीर हांव हे बरें बरें म्हणटा. हांवें दीपिकाने विचारले तूं उलयताय गी म्हणून. दीपिका म्हणटा वय म्हणून. आतां आमच्या मुखार दीपिका उलोवच्याक आत्रेका दयकरून ताका आयकुचें. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक आर्गां दिता. भोव दीस फावो केल्या आमकां म्हाका आनी रोशनाक. आनी सस्याचो विशय मागता रोशनाच्या पप्पा मम्मीक म्हज्या डाडाक आनी बापूकी आनी आमच्या भुरग्याक वोल लायल्या फादर रोनाल्ड कुटिनो फादर रोहीत तुमकां देव बरें करून दी. आनी ह्या वर्षाक पळयल्या ह्या टायमार 40 days म्हाका पळयल्या म्हज्या मम्मीक म्हज्या भयणीक दिव्याबाई दया आनी आंटी जानेट आंटी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांगा हजर आसलेल्या सगळ्यांकी देव बरें करूं आनी प्रत्येक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर विरेन तुमकां देव बरें करून दी. फोटोग्राफी ब्रायन बचपे आनी कॅक्ट्रेस महिमा डेकोरेशन सर जॅक्सन डीजे जॅक्सन आमकां बॅकग्राउंड केल्या क्रिएशन स्लॅश क्रिएशन रास्टन डिसिजन तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून दी. आनी स्पेशली थँक्स रोशन आनी म्हणजे लायक तुमी हांगासर आयल्यात ह्या जरीक सत्संग जायना म्हाका समजता. मस्त देव बरें करून दी. थँक्यू. थँक्यू शरण दीपिका. बऱ्या रितीन उलयला. खंडीत ताच्या काळजांत आसली बगनात आनी हांगासर उसारल्यात. ओडोत हांव विचारता मायक जाय म्हणून. तो एमसी जाता. नेक्स्ट वर्स एमसी जाता म्हणून म्हाका आतांच कळीत जाता. नाव म्हणजे ओनली हाव टू से युअर नेम. ओके आर यू रेडी? शॅल वी हॅव वन ट्रायल डीजे जॅक्सन? येस. तुमच्या भुरग्याचे हात असले सेव करूंक आसा मुवमेंट करूंक आसा. आता कोणाच्या तकल्या वयर आसा या कुशीन अशें असले रावट कळ्ळें मग. तुमच्या भुरग्याक तुमी सेव करूंक आसा. व्हेरी सिंपल गेम. तुमच्या भुरग्याक तुमी सेव करा. भुरग्यांक वयर दवरा. तुम्ही राव प्रस्तावना परतून परतून आनी पोटी. येस कंटिन्यू. तुम्ही जावंक आसा. जावंक आसा थंयसर. मुवमेंट करा. मुवमेंट करूंक आसा. आउट. आता मात उरल्या. आमच्या 12 कुशी जाल्या. तुमची एनर्जी या कुशीत रावा. तुम्ही जे मुवमेंट करायची फर्स्ट एंड सेकंड प्राइज. प्राइज इम्पॉर्टंट नहीं. फर्स्ट एंड
you will be getting second prize. First prize, आणि आता सगळ्यात असतो पुढच्या जेवणाला सेकंड असा तो डॅडी नाही असं लागतो पाण्यावर तर काय काही असं येईल कोणाची काउंट लांब असं प्राईस असा कितले एका कितले सेल आगे लांब असल्या प्राईस असा जास्तानी पाठी वेचे आउट जानी पाठी वचा परतून रावणा साथ नांदल्या टाइम सांगत तरी मुझे ते सोमा दोरणार आहे sama dori di kom sama dori make it proper oh just visre almost nearby prize powers of the gold one potentially now Maria बहुमानी स्थिर Maria ku prize powers होता इचे कांत लांब असले त्या देखून ती कमी प्राइज दिताव Maria बाय प्राइज स्वीकार करचे भुरग्या सांगत होती राव फोटोग्राफर पोस्ट कर Maria बाय मोगड बाप्पा आम्ही अर्गान दिता वा कधीच फावो केल्ल्या खातीर आनी हांगासर ह्या कार्यांत वांटेली जावन तुवें अवकाश करून दिल्ल्या खातीर आनी तशेंच गिविंचणार आशिर्वादा शॅरोन आनी रोशन तांच्या कुटुंबांचेर तांकां जाय जाल्ले सोपान जारी करच्याक आमी तुजे कडेन मागताव आनी तशेंच आमी सेवेच्या जेवणाचेर तुजे कडेन आशिर्वाद घालच्याक विनंती करता जे कोण जेवण फावो जायना आयच्या दिसा तांकां जेवण फावो करच्याक तुजे कडेन विनंती करता या आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मार्फत आमेन बापाचेर पुताचेर पवित्र आत्म्याचे नांवान
some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're gentle and wind and rain. You're some kind of butterfly. Whip up my appetite.